हॅलो एवरीवन, आयज मिनी व्लॉगाचो डे 242. सो सकाळ फुडें आयज मंदिरान गेल्ले हांव. मागीर च्या वेग आमगेर आसली चपाती, सामोसा, चण्यांचो रोस आनी च्या. आनी ही आमची बाय, ती केन्ना भरतली खबर ना म्हाका. खंयच्याच पावसान भरना ती. होपफुली ह्या पावसान भरल्यार पुरो. आनी हो आमचो आंब्याच्या पोंदाचो व्यू. सो ते बीन जातकूच मागीर हांव कामां करपाक बसलें म्हजी. आनी कामां सोंपयता फुडें मागीर जेवणाचो टायम जालो आनी आयज जेवणाक इतले सगळे आसले डिशीज. ऑल थँक्स टू आमची भाभी, जिणे आमकां रोस दिल्लो, भेंड्याची भाजी, मागीर सालाद दिल्लें आनी कसली बटाट्याची कापां दिल्लीं भाजलेली. आनी ते क्युटीच्या मम्मीन सोयाबिनाची ती भाजी दिल्ली. आनी कितें आसलें आमगेर सोलाची कडी केल्ली आसा ती घेवंक ना हांवें. गांवठी लोणचें आसलें, निरपणसाच्यो फोडी आसल्यो. हेजेर असली सुस्ती मारलेली पळय सारकी. डायरेक्ट हांव न्हिदलेलें ते 4:30 उठ्ठा. आनी मागीर डायरेक्ट मंदिरान गेल्लें. सो मंदिरांच्यान येतकूच बीन मागीर परत 8 मंदिरान गेलें हांव. आनी मागीर रातचो बगर एक खाल्लो आनी न्हिदलें. आनी आयच्या दिसा इतलेंच. थँक्यू.